हांगच्यान PWDची उदकाची लायन गेल्ली. हो लोकर रोड लोलये पोळे पंचायतीच्या एरियेक पडटा आनी हांगा PWD डिपार्टमेंटान खडून ही लायन घाल्ली. रस्तो ह्याच्यान ताच्यान क्रॉस केला. ही लायन हांगा आसा आनी हांगच्यान जेन्ना ही लायन व्हेली तेन्ना रस्त्याच्या डांबराक तेकून 1 इंच जागो ना आनी हांगा 2 गाडयो ह्याच्यान त्या हाडच्यान आयल्यो सायड दिता तेन्ना गाडी जर हांगच्यान कोणाली पडली जाल्यार ही पायपलायन तुटतली आनी हातून पण कोणी मरूं शकता. पूण कोणाक पडिल्लें ना तरी आसतना हांगच्या शेजाऱ्यान पळय हांगा एक बडी लायल्या कोणी पडूं नाका म्हूण. पूण ह्या बडयेक लायल्या ती रातची कळची ना आनी कोणी मरतरीक बोवाळ घालून फायद ना. खरें म्हणटा जाल्यार रोड्स डिपार्टमेंटान हांगा लक्ष घालपाक आशिल्लें पूण तशें कोण व्हडलेशें लक्ष घालना. कारण 140 कोटी लोक आसात तातूंत एक 4 जाण मेले म्हूण व्हडलोसो फरक पडना. तीच परिस्थिती पळय हांगा जाल्या आनी हांगच्यान रोड क्रॉस करून पायपलायन ह्या वाटच्यान व्हेल्ली आनी फाटल्या दिसांनी काही ऑथॉरिटीन हांगच्यान JCB घालून खणलें आनी जेन्ना खणलें तेन्ना ह्या घरान 2 घोबायले रावतात आनी ती मातशी जाणटी आसात. तांकां ही उदकाची पायपलायन गेल्ली आनी ही उदकाची पायपलायन खणले तुटली. ही लोखणाची पायपलायन तुटल्या. जेन्ना तुटली तेन्ना तांकां सांगिल्लें तांणी की मातशें सारकें करून दिया म्हूण. आमी करून दितले म्हणलां पूण आतां चवकशी करना म्हळ्यार कारण कितें? इलेक्शनाच्या टायमार 2 पार्टी आसात. ही एक पार्टी ती एक पार्टी आनी थोडे हाडच्यान त्या हाडच्यान लोक आशिल्ल्या कारणान आमचें ऑपोजिशन काय कितें असो म्हूण डावट पडिल्ल्यान खंय हें काम अशेंच उरलां. ताका लागून ती जी जोडपी सिनियर सिटीजन रावतात तांकां उदक मेळना आनी तांकां भरपूर त्रास जाता. मोटरसायकलीचो ट्यूब कातून बांदला पूण उदकाच्या प्रेशराचेर आनी पॉलिटिक्साच्या प्रेशराचेर लागून हो बानी खंय जॉयंट सुट्टा आनी उदक हांगा पडटा. नळाक प्रेशर येना. भायल्यान उदक हाडटलो म्हणल्यार जाणटेपण सतयता. आतां करपाचें कितें काम म्हूण हांकां प्रश्न पडला. आतां म्हळ्यार 1 वर्स जालें उदक ना. वर्साक एवरी टायम उदका येयलें जाल्यार उदक वयर चडना आनी हें लीक जाता. तांकां तेणी हणटा आसतना हांव उबो आसलो ताका हांवें सांगलें हें हणनाक लागता तुका म्हूण. तो आयकनासतना ताणें शावल हाडलो आनी तें हडलें. तेन्नाच हांवें पंचाक सांगलें. पंच येयलो. पंचाक सांगलें बाबा हें तेणें केलां. पंच म्हणलो म्हाका तूं भिनाका आमी करून दिता तुका म्हूण. तें जालें वर्स. आतां ती म्हयन्या हें म्हाका टायट करचें पडटा. कितें टायट करतलो बरें उदक ना जाल्यार उदक आतां लीक जाता वयर उदक उणें वयता आनी उदक केन्ना येताय आनी केन्ना येयनाय बी. म्हणटा आतां कितलें तेंप हांवें आतां वर्स जावन गेलें तो आतां कांयच कोन्नाय तें. म्हणटा हांव ताका लागून हांवें तुका सांगलां अशें करूया म्हणून. तुमी दोग जाणां गोबायला सिनियर सिटीजन आमी सिनियर सिटीजन आनी घरा कडेन कोण उरना. कोणूच ना. आनी सिनियर सिटीजनाक हेल्प करा म्हूण गव्हर्मेंट सांगता. हय पूण हांगा गव्हर्मेंट अधिकारी आसा पळय ते काम करनात. तुमी कितें सांगूंक सोदता? ते कित्याक काम कोन्नाय तें आतां कितले पावटी तेंचे बलें वयचें आनी कितें करचें. आनी तांकांय सांगलें पयलीं लेगून कितें सांगलें तो आनी एक कितें सांगता तुमी थंय कोण आतां कितें कोण निवडून लायता तेंचे बलें वसाय म्हण. आतां आमी कोण निवडून लायता तेंकां आमी वोट घायला म्हण तें आनी आयकता. आमी वोट केन्ना कोणाक घायना सांग वोटिंगाक केला आतां लेगून तुमी आतां वोट घायला तेंचे बलें वसाय म्हणटाय ते. तांकां कशें कळलें आमी कोणाक वोट घायले ते. पयलीं म्हणल्यार एक तर निवडून येयलो की तो आख्खे मतदारसंघाचो तो गांवचो तो त्या आख्ख्या वाठाराचो. पूण आयज तुगेलो जालें कितें की तेमी जेन्ना निवडून येयला आतां हालींच एकटो आमचो निवडून येयला त्या मनशान खंय ताका सांगलां की आपूण तुमचें काम करना. तुमी जेका वोट मारला तुमी तेडेन वसा. तेणी सांगलें खंय तांकां अंकलान की तूं कशें काय आमी तुका वोट मारला म्हण. आमकां सगळीं देखता म्हणपा लागलें. आपूण खंय सगळ्या चॅक केलें म्हूण तुमी आपल्या वोट मारला म्हूण. आनी जशें तांकां ह्या पायपलायनीची आतां 1 वर्स जालें तांकां उदक येयना आनी तांकां तेमी सांगलें तेन्ना आमी करून दिता. आनी जेन्ना पयर इलेक्शन जातकीर सांगता खंय आमी करना. म्हणटकीर आयज म्हाका दिसता देवान आनी आमच्या गव्हर्मेंटान एक तरी स्कीम काडला की तुगेलो उजवाड वताची उजवाड घेतलो जाल्यार तुमकां एक स्कीम पण काडला म्हूण. त्या पॉलिटिशनाक सांगपा पडटा म्हूण. जाल्यार पॉलिटिशन म्हाका दिसता अशेंच लोकांची राग काडत रावतले. आतां तो सिनियर सिटीजन जाल्ल्या कारणान ताका थोडी आतां खबर ना की आमच्या ही प्रोसिजर तांकां खबर ना. आनी जेन्ना तुगेलो PWD आनी तुगेले ते समज कॉन्ट्रॅक्टर डॅमेज करता जाल्यार तेमी कित्याक भोगचें. तशेंच तुगेले तांकां पर्सन विथ डिसेबिलिटीची जेन्ना तांकां एक स्कीम आसली ती स्कीम म्हणल्यार आपूण तुगे खल्लीच काम करचें ना. ही जेन्ना ताका असली उतरां म्हणटकीर हांव त्या तुमचे कडेन तुमच्या माध्यमांतल्यान एकच मागतलो की ह्या पॉलिटिशनांनी स्वताक देव समजोवचे न्ही. तुमी देवाच्या स्थानाचेर बसले ना.
आणि समज तुमची कितें अडचणी आहा ते अंकलाक सांगा, तुम्ही आमचे कडेन कॉन्टॅक्ट करा, आमी तुमकां करून दितले. आमगे असल्या कडेन तुगेले पांय पडपाक गरज ना. समज तेंका दिसता न्हू आयज असलो मनीस फाल्यां उरना, पूण जे तुगेले केल्ले ते उरता म्हणजे हे सदांच आमची जाणटेल्यांची म्हण आहा. हे समज करतले तर ते उरतले, आणि हे समज मुखाल्ली समज हेंका जावची न्ही, हे आनी कोणाक घडची न्ही म्हणून आमी तेंका तेंचे कडेन तुमच्या माध्यमांतल्यान ऑडिओ केला. ऑथॉरिटी आमची जर काम करना जाल्यार आमचे कडेन तांणी कसली टॅक्सी घेवची न्ही अशें तुमकां दिसना? तेच जाला, तेंका दिसता कितें की आमी निवडून येयले कितें आमी राजा, पूण जेन्ना तुगेलो पब्लीक खंयचेय हो जालो धरलो तो आतां बाकीच्यो सगळ्यो टॅक्सीस कलेक्ट करता आनी तो परत तुगेलो इन रिटर्न लोकां कडेन पावोवपाचें तेंचे कर्तव्य. आनी समज तेंचे कडेन पावयतलो जाल्यार तुगेले एक पंच जावन एक तुगेले निवडून दिता कित्याक तेंका एक तुगेले इजी जावं, एक एक्सेसिबल जावं, तेंका ऑफिसान वचपा नाका, हे एक पंच जावन ते ऑफिसान वचोन तुगे काम करून दिवं, हे एक लागून तुगेले निवडून येता. पूण म्हाका दिसता असली राजकारणी येवची परस ह्या गांवांक तुगेले मत नासतना बरें, आनी हेका लागून तर म्हाका दिसता एक नोटा म्हणटा सदांच ऑप्शन दवरपाक जाय, आनी हे तुगेले राजकारणाक भायर उडोवपाक जाय.